मुखेल वोल होय म्हाका खोशी आसा नितोलचा नियालाक आदार। आयच्या समाजांत आमी नदर मारल्यार चडशे पावटी मनीस जे कितें कोत्ता ती आपली मोहिमा पोरगोट करचे खातीर कोत्ता, जावं ते पवित्र सोबीन खेला मोलार वो राजकीय मोलार। जायते पावट फुडारी ही मोहिमा जोडचे खातीर आपलो हास्की वावर वो गूण घालून आपल्याचे नांव पोलजो लायता, दुसऱ्याच्या बोराक आनी सेवेक वापरूंक सोदिना। बालका जेजूचे बाग्योत तेरेज हे आपले आत्मकथेंत अशें बरयता, आमच्या ओत्मीक जिविताची उदरगत जातली जेन्ना आमी सादारण वस्तू असादारणपणी कोत्तल्याव, हाका आमी ल्हान वाट अशें म्हणटाव। आयच्या शिववर्तमानांत आमकां हेच सच शिकयता, आमचे आख्खे जिवीत देवाचे वर्ते मोहिमे खातीर आमी जिवंक गरज। आमी कसलेंय काम कोत्ताव, म्हाका कितें मेळटलें, म्हजें नांव कितलें पडजळटलें हें घेवन वावुरचें न्हय, पूण म्हज्या गुणा वरवीं दुसऱ्यांक हांव कितलो जिवीत वो पेकोवणी दितलो हें अदीक मोलाचें। जेजूनय संवसारांत आसतना जें कितें केलें तें आपल्याक न्हय पूण देवाक मोहिमा दिवचे खातीर केलें। ताचो वावर, ताचें प्रवचन, ताच्यो मिलाग्री आनी ताचें आख्खें जिवीत देवाक मोहिमा दिवचे पासत करचिलें। म्हजो थाराव, हांव जो वावर तरेकवार मोलार कोत्ता तो म्हज्या नांवाक न्हय पूण देवा पासत करूंक वावुरतलें।